न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनात पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच। आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात। वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। अरे इंडस्ट्रियल रेवल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें। त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला। त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा। देशांचो फुडलो तपास चालू आसा। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका। तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात। युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणारे खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, हांव उशा जरावकर। न्यूज रूम बुलेटिनान तुमकां येवकार। दिसभरात कितें घडलें हें आमी तुमकां न्यूज रूम बुलेटिनांतल्यान दाखयतात आनी ह्यो ज्यो पुराय बातम्यो आसात त्यो तुमकां विस्तारान पळोवपाक मेळटात आमच्या 7च्या बुलेटिनान। तर आतां आमी वचुया आमचे सब एडिटर, रिपोर्टर तशेंच एंकर्स तेंचे कडेन जाणून घेवया की तेंच्यांनी आयज दिसभरात कितें केलें तें। सुशांत, आयची म्हत्वाची बातमी। आयच्या दिसातली सगळ्यात म्हत्वाची बातमी म्हटल्यार ती दयानंद सोपटेचो मांद्रेचो आदलो आमदार ताणें लोकसभेची वेंचणूक लडोवपाची इत्सा उक्तायल्या। आनी म्हत्वाची गजाल हातूंतली अशी की ताणें जे एक स्टेटमेंट केला ते की श्रीपाद भाऊ आतां जाणटो जाला, ताणें विसव घेवपाक जाय आनी पक्षान जर आपल्याक जर तिकेट दिली जाल्यार निश्चितच आपूण लोकसभेची वेंचणूक लडयतलो अशें ताणें म्हटलां। ह्या नादी जो साळगांवचो आदलो आमदार दिलीप परोळेकार ताणें लोकसभेची वेंचणूक लडोवपाची इत्सा व्यक्त केल्ली। आपल्याक हे फावट तरी संद मेळटली अशी ताका आस्त आशिल्ली। आतां भाजपान उत्तर गोंयच्यान जी लोकसभेची वेंचणूक लडोवपा खातीर इतले जाण उत्सूक आहात, कोणाक तिकेट मेळटा ती पळोवची पडटली। ही सविस्तर बातमी पळयात तुमी 7च्या बुलेटिनान। ते भायर काल विधानसभाचे जो इलेक्शन जाल्ले 4 राज्यांनी तांचो निकाल जाहीर जाल्लो। 3 राज्यां मदीं भाजपा जाल्यार एका राज्यान काँग्रेसीक यश मेळिल्लें। आयज जे 5वें राज्य मिझोराम, थंयची जी विधानसभेची वेंचणूक जाल्ली थंयचो आयज निकाल चालू आसा आनी मिझोरामांत पयलेच फावट नवो पक्ष, एक ZPM म्हणून नवो पक्ष आहा, त्या पक्षाक भोवमत मेळटा अशें दिसता। दुसरी एक पक्ष आसलो जो आज सद्या सत्तेत आहा, तांकां खंय तरी हार खावची पडली आनी ZPM जो एक नवो पक्ष आहा तो सत्तेत येता अशी चिन्हां दिसतात। ही तुमकां एक सविस्तर बातमी आमच्या 7च्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटली। सुशांतान आमकां म्हत्वाची बातमी सांगलेली आसा ती म्हणल्यार आतां लोकसभा वेंचणूक जावपाची आसा आनी ह्याच संदर्भात तिकेटी खातीर आमकां वेगवेगळे उमेदवार फुडें सरतना दिसून येतात। आतां आमी वचुया ऐश्वर्या कडेन जाणून घेवया आयची म्हत्वाची बातमी। ऐश्वर्या, आयची जी बातमी आसा, एक मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर एक तणावाची स्थिती निर्माण जाली। थंयसर अशें जालें की जो टॅक्सी स्टँडार एक टॅक्सीकार आयिल्लो तो एका ट्युरिस्टांक घेवन जो टोल घेता पळय तेणें ताका टॅक्सीचे पयशे मागले, पण तेणें हांगा अजून 10 मिनटां जावंक ना आनी कशें टॅक्सी स्टँडार 10 मिनटां जाल्या उपरांतूच फी दिवची पडटा, पण ते हांगले 10 मिनटां जावना सो आपूण दिना। सो हेजे तेंच्या मदीं वाद निर्माण जालो। ह्या वाद निर्माण जाल्ल्यान जो टोल घेता पळय ताणें टॅक्सीकाराक बरोच मारलो। सो हे टॅक्सीकारांनी तेजेर आतां कागाळ नोंद केला। सो आतां ही फूल जी न्यूज आहा पळय तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनान पळोवंक शकता। आमकां ऐश्वर्यान म्हत्वाची बातमी सांगल्या ती म्हणल्यार रेल्वे स्टेशनार टॅक्सीवाल्यां मदीं जाल्लो वाद। आतां आमी वचुया आमचो रिपोर्टर समीपा कडल्यान जाणून घेवया आयची म्हत्वाची। आयज ओल्ड गोवा गोंयच्या सायबाचें फेस्त तुमकां सगळ्यांक सान फ्रांसीस झेवियराची आमच्या विवर्सांक गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताची परबी। आयज फेस्त जालें। मुख्यमंत्री, मंत्री, आमदार हे खूब जाण आयज हजर आशिल्ले। 10:30 आयज 10:30च्या मिसांक आमचो आर्क बिशप कार्डिनल फिलीप नेरी फेर्रांव हेंच्यांनी पयलीं संबोधीत केलें आनी हेर राज्यांतले बिशप आसले ते पासून हांगासर फेस्तां केल्ले आनी तुमी पळोवंक शकता बेळगांव, कोल्हापूर, सिंधुदुर्ग ह्या वाठारांतल्यान लोक चलोन ते वर्सान वर्स अशी एक आंगवण म्हणून ते येतात। त्या पासून आयज सगळ्यांनी बरो वांटेकार घेतलेलो। फादर सेबेस्तियो मास्केरेनास हेणीन आयज मिसाचे शर्मा दिले, मेन सेलिब्रंट आसलो। तेणी एक हिस्ट्री सांगली गोंयच्या सायबाची, सान फ्रांसीस झेवियराची। तो एक स्पेनाचो राजा, तो गोंयान येयल्लो, जेजूच्या मार्गार चलोन तेणीन दिनदुबळाची सेवा केली आनी गोंयचे कॉलेजी म्हणत, हॉस्पिटलां म्हणत ते एक उंचेल्या पावण्यार व्हरपाक तेंचें योगदान आसलें म्हणून।
आणि एक दुसरी बातमी म्हणटा ती सनबर्नाचेर सस्पेन्स चालू आसा आणि थंयसर हणजुणा म्हणटा तो जाता वागातोर थंयसरल्या थळाव्यांनी विरोध केल्लो तो 31 डिसेंबराक नाका म्हणून बोवाळ जाता म्हणून. आज चीफ मिनिस्टरान सांगलें समज लोकांचो समज विरोध आसा जाल्यार 31 डिसेंबराक जावचो ना अशें सांगून हें केलें. आनी विजय सरदेसान पासून हेजेर टिप्पणी दिली कितें हो सनबर्न म्हणटा तो हेजो जावंय जाला सरकाराचो जावंय जावन रावला. सनबर्न करपाक हरकत ना. गोंय ताका इडियम खातीर वळखतात पूण जे इतके बाकीचे जे थकबाकी आसा सनबर्न दिवपाचो तेजेर हें करपी हायकोर्टाची गायडलायन्स आसा त्यो फॉलो जायना जाल्यार त्यो पळोवपाच्यो. समज हें कितें जायना जाल्यार आमी कोर्टान वयतले अशी शिटकावणी गोवा फॉरवर्डाच्या हितून विजय सरदेसाईन दिला. आनी दुसरी एक गजाल म्हणटा विजयान काँग्रेसीकूय पासून एक सुचोवणी दिल्या. तेंच्यांनी 3 स्टेट हे जाले फक्त दुखी जावन काय रडोन जावचें ना म्हणूंक लागलो. वी आर फिलिंग सॅड टायम म्हणो नाकात. तुमी स्वता इंट्रोस्पेक्ट करात म्हणूंक लागले कित्याक तुमी पडले हें जालें. आनी तुमी जे इंडिया अलायन्स करता समज तुमी आज युनायटेड आसले खऱ्यांनी इंडिया अलायन्साच्या नांवार युनायटेडली तुमी हे 3 राज्यांनी तुमी समज इलेक्शन झगडलेले तुमची आयज ही परिस्थिती येवपाची नासली. देखून बेश्ट इंडिया अलायन्स करून बोवाळ घालचो आनी अशीच विरोधीन आसपी आमदार विरोधकांक अशी चाबूक मारला. समिपान आमकां बऱ्यो 3 म्हत्वाच्यो बातम्यो सांगल्या. पोरण्या गोंयांत आयज आमच्या गोंयच्या सायबाचें फेस्त आनी दुसरी म्हणल्यार जो सनबर्न 31 तारखेर वागातोर जावपाचो आसलेलो त्या सनबर्ना खातीर लोकांचो विरोध आसलेलो आनी डिलायला लोबोनूय ह्या संदर्भात मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी केल्ली. आतां आमी वचुया आमचे ब्रेकींग रती कडल्यान जाणून घेवया की आयची म्हत्वाची ब्रेकींग. आयज एक अशी बातमी आसा जुवारी ब्रिजाची सेकंड लेन केन्ना ओपन जातली असो सगळ्यांक प्रश्न पडलेलो पूण आतां बेगीनूच ह्या ब्रिजाच्या सेकंड लेनीचें उद्घाटन जावपाची शक्यता आसा आनी केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्ते हाचें उद्घाटन जातलें. तशेंच 22 ते 24 तारीख मेरेन खंय ह्या लेनीचें उद्घाटन जावं शकता अशी आयज बातमी फुडें येयल्या. तर अश्योच प्रत्येक ब्रेकींग आयज एक गोमंतकान पयली ब्रेक केल्ली बातमी ती म्हटल्यार दयानंद सोपटेन केल्ले स्टेटमेंटाची. तर अश्योच बातम्यो आमी बेगींतल्या बेगीन तुमच्या मेरेन पावोवपाक ट्राय करतातूच. तर तुमी बीन आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात आनी आमचो आतां वॉट्सॅप चॅनल आसा तो वॉट्सॅप चॅनल तुमी फॉलो करात आनी आमच्या कार्डाच्या सकयल प्रत्येक नंबर आसता तो नंबर तुमी सेव करा आनी त्या नंबराचेर हाय अशी मॅसेज धाडा आनी मागीर आमी तुमकां आमच्या ब्रॉडकास्ट चॅनलांनी एड करतात. तर अशेंच आनिकूय तुमी अश्यो अपडेटी घेवपा खातीर दैनीक गोमंतक वेबसायट सद्दां लायव्ह आसता आनी दीसभरान जें कितें जालां त्यो घडामोडी थंयसर आसता. तर ह्योय घडामोडी जाणून घेवपा खातीर दैनीक गोमंतक वेबसायटीक परत विजीट करात. आमच्या यूट्यूब चॅनलाकूय तुमी सबस्क्रायब करात आनी 7 PM बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. थँक्यू. आमचे सब एडिटर रिपोर्टर तशेंच एंकर्सांनी तुमकां आमच्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो सांगलेल्यो आसात. ह्यो आतां तुमी विस्तारान बातम्यो पळोवच्यो 7च्या बुलेटिनान. कॅमेरामॅन नितीन सयत हांव उशा जरावकर. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयान कितें घडलें आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीच आसता ज्या कडेन न्यूज येत असतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. खरें इंडस्ट्रियल रेवल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. यूट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.